सोबेच्या वडिलांनी आदी थान फॉर्मावून दवरला. म्हणटोच प्रितीच्या बाबा, धर्मदूतांनी आमच्या आदीन केल्ल्या आनी आमच्या आत दवरणे वरवीं तुजें आदीन करचें आसा तें म्हूण यारपण पवित्र आत्म्याचे कृपेन मोरो पर्यंत सांबाळूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान विस्वाशीपणी आनी थांबून आसतना पुरगटूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. धर्मदूतां थावन घेतलोलो आनी पवित्र सोबेन सोदांच आनी सगले सुवातेर सांबाळलोलो भावार्थाचो थेबो निर्मळ आनी पुराय राखूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. क्रिस्ताची कूड ताची पवित्र सोबा बांदूंक आनी बागेवन पेद्रू धर्मदूता फाटल्यान आयलोल्या अधिकाऱ्यांक काल बिस्पांच्या वर्गा कडेन एकवटलोले पवित्र सोबेच्या एकवटान थीर रावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. बागेवंत पेद्रू धर्मदूताचे सुवातेर आसलोल्याक विस्वाशीपणी खालतो रावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. सांगाती मुणयाऱ्या आनी प्रधान सेवकां बरोबर भक्तिवंत बापूय कसो देवाचे पवित्र सोबेक पोसूंक आनी सोडवणेचे वाटेन फुडें व्हरूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. गोरिबां आनी परदेशां आनी गोरजेक सांपडलेल्या सोमेस्तांताय सोमयाच्या नांवा खातीर बोलो आनी काकलुतीबोंद जावंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. बरो गवणी कसो सांडलेल्या शेळयांक सोदूंक आनी सोमयाच्या इंडाक एकटावूंक तुका खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. पवित्र पोरजे खातीर थांबून आसतना सोर पदवेदार देवा बापा कडेन विनंती करूंक आनी निर्दोशी चालीन महायाज्ञिकाचें काम करूंक तुका खोशी आसा. ओय देवाच्या आदारान म्हाका खोशी आसा. देवान तुजें सगळें बरें काम सुरू केलां तें तोच देव संपूर्णाय बाबो.